नमस्कार म्हज्या सगळ्या नीज गोंयकार भाव आनी भयणीनो, तुमकां देव बरो दीस दिवं. सदांच तुमी खुशाल आसो, सगळे एक दुसऱ्या कडेन मेळोन रावूं. हांव हो व्हिडिओ काडपाचो म्हणल्यार एकूच कारण आहा की हांवें काल राती एक बायलेचो व्हिडिओ पळयलो. डॉक्टराचे अगेन्स्ट ते उलयताले, पूण कितें जालां पळय तें न्हू, तें सारकें जावना. GMCन कमलें न्हू आं. पूण ते बायलेन जें उलयलां पळय तें सारकेंच रॉंग. आतां तें कोरोना टायमार जाल्लें जाल्यार तुवें तेन्नाच तें कितें तरी एक्शन घेवपाचें आसलें न्हू. तूं आतां जागी जाली. आं, कोरोना केन्ना जाल्लो, कितलीं वर्सां जालीं? आं, कितें आतां तुजें तें उलोवन कांय फायदो ना. आं, म्हाका दिसता डावट मारता कितें तरी, गमलें न्हू. आं, तूं कितें उलयता आनी तुवें एक रॉंग वर्ड यूज केला. फाल्यां ते आमी उलयता म्हणून ते आमचेर रिवेंज घेतले म्हणून सांगलें तुवें. आं, कितें ते डॉक्टर, गमलें न्हू. आं, डॉक्टरांक आमी सदांच रिस्पेक्ट दिवपाक जाय. आं, ह्या संवसारान, ह्या वर्ल्डान न्हू, डॉक्टर, फार्मर, आमचे जवान, मिलिटरी आनी पुलीस, आमची कितें देशाची पुलीस, गोंयची पुलीस, गमलें न्हू. हांकां रिस्पेक्ट दियात, गमलें न्हू. हेंचेर केन्ना फकाणां करनाका. फार्मर, डॉक्टर, जवान, आमचे देशाचे सिपाही आनी पुलीस, गमलें न्हू. हांकां रिस्पेक्ट दियात. आनी हेका लागून हांवें हो व्हिडिओ काडपाचो म्हाजो एक कारण होच की तूं सारकी रॉंग उलयली सिस्टर, गमलें न्हू. तुवें तशी उलोवपाचें न्हू काल. आनी दुसरें म्हणल्यार विश्वजीत राणे सर जो आहा ताका हांव सर म्हणटा, कित्याक एक टायम आतां तो MLA आहा, ताका लागून म्हाका ताका सर म्हणचो पडटा. कित्याक एक टायमार आमी वांगडा शिकताले लायसेमार. तिची बॉम्बे हायकोर्ट आहा पळय ती आतां पयलीं आसली पळय, आतां काडली ती मेडशे वेली. थिंगासर आमची कॉलेज आसली, कितें कॉमर्स कॉलेज. थिंगा आमी शिकल्या, गमलें न्हू. वांगडा शिकल्या आमी. ओके. आनी सांगपाचें म्हणल्यार विश्वजीत राणे सरान त्या डॉक्टराक जर कितें सांगूंक जाय आसलें जाल्यार एक सेपरेट रुमान वचोन सुशेगाद बसोन डिस्कशन करूंक जाय आसलें. सगळ्या पब्लिकाच्या मदें ताका इन्सल्ट करपाचो न्हू, गमलें न्हू. कोणाकय राग येतलो, गमलें न्हू. कितें एक सिस्टमॅटीक उलोवपाचें आसता. कितेंय बी सगळ्या पब्लिका मदें तुवें बेश्टोच हंगामा केलो जाल्यार तें कशें दिसतलें. एक साद्या मनशाक पासून आमी रस्त्यार जर इन्सल्ट केलो जाल्यार ताका कितें फील जाता. पब्लीक पळयता न्हू सगळी. मातशें सांबाळून तुमी उलोवपाक जाय कितें उलयता तें. आतां म्हाका एक सांगा, आनी एक विचारता हांव. आतां इलेक्शन जावन कितलो टायम जालो. तुमी फक्त एक दुसऱ्याचेर कंप्लेनी घालता, तुमी एक दुसऱ्याक गाळयो मारता, तुमी एक दुसऱ्याचे आनी कितें दाखयता, कोणाची घरां मोडटा, देवळां मोडटा, आनी रस्ते करपाक जाय म्हणटा आनी कोणाचे बिझनस उडयता, आनी कोण अगेन्स्ट उलयल्यार, बऱ्याक उलयल्यार तुमी केसी घालता. हेंच काम आतां केन्नाच्यान चालू आहा. जेन्नाच्यान इलेक्शन जालो, नेवो वर्स सुरू जालो, एक 15 दीस जावना तुमचें चालू जालें परतें. आतां तुमी परतो आतां कोरोना येता खंय. आतां कोरोना येता काय हाडटा तेंय म्हाका कळना. इलेक्शना पयलींच येता तो बी. आतां कॅथरिना येता तें हांव जाणा,
करिश्मा कपूर येता गोंयान ते बी हांव जाणा, पूण हो कोरोना गोंयान कसो येता तो म्हाका खबर ना. गमलें न्हू. जाल्यार पळयात तुमी कितें करता न्हू ते चिंतून सांबाळून करात. आनी तुमी MLA जितले आहा पळय न्हू, आयज आसा फाल्यां ना, म्हणजे आमी वोट करून तुमकां जिखून कित्याक हाडटा, तुमी आमचें बरें काम करपाक जाय म्हणून. आनी तुमी CM सराचें आयकना कोणूच. CM सराक आमी CM केला कित्याक? तो मेन न्हू, इम्पॉर्टंट. तेजे तुमी कांयच आयकना. तुमी एकटोय MLA तुमी कांयच आयकना तेजे. तुमी आपल्याक जाय तशें डिसिजन करता. कळ्ळें न्हू. थंय मागीर त्रास कोणाक? CM सराक वयचो पडटा सगल्या कडेन सॉरी मागपाक. तुमी असली कामां करूं नाकात. आनी CM सराक हांव सांगता, कितें CM सर हे तुमची आयकना ते असले MLA, तांकां तुमी कित्याक दवरल्यात? हांवें पयलीं मोदी सराकी हांवें सांगलेलें की आपके ग्रुप में जितने भी BJP में जो दंगा करते हैं, लफड़ा पैदा करते हैं, उनको निकाल दो, उनको मत रखो आपके साथ. जैसे की तो आता तो एकटो बॉम्बे एकटो उडक्यो मारता, धाकटो जोकर. पळोवपाक नेपाली कहो दिसता तो सारको फेसिंगेन. कळ्ळें न्हू. तो एक दंगे करता. मागीर तो राजा सिंग कोण तो, मागीर तो आनी एक हा राजू झान काय कितें असो नांव आहा तेजें, तो एक हा. BJPन दवरता असल्या मनशांक. हांकां सगळ्यांक सायडीक करात. हांव ना म्हणना, BJP बरी सरकार, पूण ह्या सरकारान जे मनीस घुसल्या पळय न्हू, फालतू मनीस, तांकां काडात पयलीं. कितें पयलीं BJP कशी आसली? काय बरी आसली BJP. सगळ्यांक सजमोन घेताली, सगळ्यांची कामां जाताली. आतां कोणाची कामां जायना, सगळ्यांच्या पोटार आड येता हे. लोकांची घरां मोडटा, लोकांचे जागे उडयता. ते कोणाक फायदो? हो सगळो करून कोणाक फायदो? गोंयकारांक कांय फायदो ना हितून. आतां ते तुमी स्पीड ब्रेकर घातल्यात, ते घडा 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 करून वयता ते स्पीड ब्रेकर. ते आमच्या फायद्याक न्हू, आमचे गाडयो पिड्यार जाता, आमची बॉडी आख्खी हालता त्या स्पीड ब्रेकरांचेर. पयलीं जे स्पीड ब्रेकर आसले तो एकूच जंप असो, लोक पळोवनूच स्लो करतालो गाडी, आनी स्लो गाडी आपुणूच बरी भाशेन वयताली. आतां कोणूच तेजेर रावना, एकदम स्पिडीन वयता मारून सारको डबा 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 डबा. सायडीक कोण आहा, आयडीक कोण आहा, पडटलो काय कोण, खंय एक्सिडंट जातलो, स्लीप जातली गाडी, ते चिंतिना लोक. आतां हायवे तुमी केला, पूण तेजेर कितले एक्सिडंट जाता हेका लागून. आनी पेवर्स खंय घालपाचे न्हू ते रस्त्यांचेर. हांवें पयलींच सांगलेलें, आमच्या गोंयान डांबराचे रोड, कित्याक क्लायमेट आनी आमचे खारे वारे कितें, तेका लागून आमकां शिमिटाचे रोड उपकारना गोंयान. आतां तुमी परते डांबर घालता तेजेर, आनी खंय खंय थोडे कडेन तुमी पेवर्स घालता. आतां ते पेवर्स भायर येता, तुमी तेजेर बाटल्यांचो रोड केन्ना जातलो सारको? 2027 काय 28? कितलीं वर्सां जालीं तो आतां बाटल्यांचो रोड कितलेदा फोंडटा आनी कितलेदा करता. लास्टाक तुमी आख्खे पेवर्सूच घातले, ते पेवर्सूय गेले, आतां वयता, पायपां फुट्टा जमणेन उदकाची. हें काम करा मरे. हांव तुमकां एग्जाम्पल दिता. आमचो CM सर करोडांनी पयशे हाडटा. ओके, आतां समज हांव तुमकां एग्जाम्पल दिता. तुमकां CM सरान 5 फेविक्विक दिले आनी सांगलें की तुमकां 2 खांबे उबे करपाक जाय, नाल्यार एकूच खांबो उबो करपाक जाय, नाल्यार 10 किलोमिटर रोड करपाक जाय. कितें, आनी तुमकां 1 करोडाचो 1 फेविक्विक दिलो काम करपाक. ते 5 करोड 5 फेविक्विक. तुमी एकूच फेविक्विक थंय उदीक घालता आनी तो यूज करता, आनी 4 फेविक्विक कितें करता तुमी? अरे ते 5 लाया मरे फेविक्विक. बरें काम करा मरे, क्वॉलिटी वर्क करा मरे. एकूचदा रोड केलो, कितें केलें, काम केलें, ते उरपाक जाय.
5 वर्सां न्हू 10 वर्सां उरपाक जाय. परते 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 काम येवंक जायना. मागीर ते काम येयले की कोणाक त्रास? आमकांच त्रास. आनी पयशे परते परते वयता कोणाचे? आमचे टॅक्साचे पयशे वयता. CM सर प्लीज तुमी न्हू मातशें हांकां न्हू सगळ्यांक हिस्ट्रीक घेयात, कळ्ळें न्ही. आनी डॉक्टरा कडेन न्हू हांव सॉरी मागता, कित्याक सगळ्यांच्या वाटेन हांव सॉरी मागता. कित्याक डॉक्टर तुमी न्हू मातशे पेशन्स घेयात. कित्याक हे MLA आयज आहा फाल्यां ना, कळ्ळें न्ही. आनी आमी सगळे मरोन वचपाचे एक दीस. आमी काय घेवन वचपाचें ना ह्या संवसारांतसून. तुमची ड्युटी न्हू तुमी करा, बऱ्या भशेन करा. आनी हॅप्पी रावात. फुडें आनी अशें कशें जावपाचें ना केन्नाच, कळ्ळें न्ही. आनी सांगपाचें म्हणल्यार आनी तुमी लोकांक सांगता हांव, हेजे तेजे पळयनाकात. हेणें हें केलें, तेणें तें केलें, तेणें तेका तें सांगलें, हेणें हेका हें सांगलें. अशें सांगू नाका कितें. आनी लफडी करूं नाकात. मेळोन रावात रे, मेळोन रावात रे. कित्याक रे. आनी आतां इलेक्शनाक आतां येयलें, आतां लागीं पावलो. आतां इलेक्शन 1 वर्स गेलें की दुसऱ्या वर्सा इलेक्शन. आनी हांवें न्यूज आयकला. आतां कोण सिनियर सिटीजन आहा तांकां खंय मोदी सरान सांगलां की एवरी मंथ तांकां 3,000 मेळपाचें आहा म्हणून, दिता म्हणून. ते आतां चालू करा दिवपाक. कित्याक आनी 2 वर्सान 27 म्हाकाय हांवूय सिनियर सिटीजन जावपाचो आहा, कळ्ळें न्हू. कितें 3,000 ओके एवरी मंथ. CM सर प्लीज रिक्वेस्ट करात हेका आमच्या मोदी सराक, आमचे आतांच ते चालू कर म्हणून. ते 60 इयर्स जाले कोणाक सिनियर सिटीजन जालो की ते 3,000 दिता म्हणला पळय एवरी मंथ, ते चालू करा प्लीज. कितें आनी CM सर थँक्यू वेरी मच तुमकांय. तुमी काल GMCन पावले. आनी सगळे डॉक्टरांक थँक्यू वेरी मच. तुमी तुमचो तो हे स्ट्रायक बंद केलो. देव बरें करूं. देव तुमकां सगळ्यांक बरो दवरूं, हॅप्पी दवरूं. हॅप्पी गो लायफ. म्हाका हेंच जाय. गोंयान सगळे आमी हॅप्पी रावल्ले. कितें आज है कल नहीं है हम. दुनिया चलती रहेगी. जिंदगी का नाम है. जाणा तुमी फुडें कितें तें, कळ्ळें न्ही. ओके गुड बाय.